नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज हरियाणा आनी गोंयांत नवीन राज्यपाल आनी लडाखात नवीन उपराज्यपालांची नियुक्ती केली. आदले नागरी उड्डाण मंत्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांकां गोंयचे राज्यपाल म्हूण नियुक्ती केल्या, तर प्रोफेसर आशीम कुमार घोष हरियाणाचे राज्यपाल आसतले. कविंदर गुप्ता हांची लडाखाच्या उपराज्यपाल पदार नियुक्ती केल्या. लडाखाचे उपराज्यपाल ब्रिगेडियर निवृत्त डॉक्टर बी.डी. मिश्रा हांचो राजिनामोय राष्ट्रपतींनी स्वीकारला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 2 दिसांच्या ओडिशा दौऱ्यार आसात. राष्ट्रपती अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था एम्स भुवनेश्वर हांगा 5व्या दीक्षांत समारंभाक उपस्थित रावतलीं. परराष्ट्र मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी गुंतागुंतीच्या आंतरराष्ट्रीय परिस्थितीत भारत आनी चीना मदले विचार आनी दृश्टिकोनांचे उक्ते आदान प्रदान करपाचें म्हत्व अधोरेखीत केलें. डॉक्टर जयशंकर हांणी आज बिजिंगांत चीनाचे उपराष्ट्रपती हान झेंग हांची भेट घेतली. फाटल्या ऑक्टोबरांत कझानांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग हांच्या भेटी पासून भारत आनी चीना मदले द्विपक्षीय संबंद सातत्यान सुदारतात अशेंय तांणी सांगलें. ह्या भेटीत तांच्या चर्चेंतल्यान सकारात्मक मार्ग कायम उरतलो असो विश्वासूय मंत्र्यांनी व्यक्त केलो. Bilateral relationship has been steadily improving since the meeting of Prime Minister Modi and President Xi Jinping in Kazan last October. I'm confident that my discussions on this visit will maintain that positive trajectory. We have marked the 75th anniversary of the establishment of our diplomatic relations. The resumption of the Kailash Mansarovar Yatra is also widely appreciated in India. Continued normalization of our ties can produce mutually beneficial outcomes. केंद्रीय बंदर, जहाज बांधणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी आयज विशाखापट्टणमांत 2 दिसांच्या बिमस्टेक बंदर परिशदेचें उक्तावण केलें. बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव्ह फॉर मल्टी सेक्टोरल टेक्निकल अँड इकॉनॉमिक कोऑपरेशन बिमस्टेक पोर्ट्स कॉन्क्लेवांत उपदर्याच्या किनारी राष्ट्रांमदीं प्रादेशीक सागरी संपर्क आनी सहकार्य वाडोवपाच्या अढळ वचनबद्धतेर चर्चा जातली. हे वेळार उलयतना सोनोवाल हांणी म्हळें की भारताचें नेबरहूड फर्स्ट धोरण प्रादेशीक सागरी क्षेत्रांत सहकार्याचें फुडारपण करपाच्या तांच्या वचनबद्धतेचें उदाहरण आसा. उदका येरादारी वरवीं अर्थीक विकासाक चालना दिवपाक हरीत सागर आनी हरीत बंदरां ह्या सारक्या उपक्रमांची सुरवात केल्या अशें तांणी नमूद केलें. गेल्या दशकांत देशांतर्गत बंदरां वरवीं मालवाहतूक सेवांत 70% वाड जाल्या अशेंय तांणी नमूद केलें. 21st century, our ports are no longer just a model interface between land and water, but are an integral part of a dynamic and global supply chain network. Inspired by the motto of transformation through transportation and guided by the visionary leadership of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, India has made remarkable strides in enhancing the capacity and efficiency of the ports. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण आनी रसायन आनी खत मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी सौदी अरेबियाची 3 दिसांची भोंवडी सोंपयली, जातूंत भारताच्या खत पुरवण साखळीत लक्षणीय वाड आनी भलायकी आनी वखद निर्माण क्षेत्रांत द्विपक्षीय सहकार्य मजबूत जातलें अश्यो म्हत्वपूर्ण कबलाती जाल्यो. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दिसां खातीर अस्तंत बंगाल, राजस्थान, झारखंड आनी ओडिशा हांगा घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना आयएमडीचे शास्त्रज्ञ डॉक्टर नरेश कुमार हांणी सांगलें की कमी दाबाचो प्रभाव तयार जावपाची शक्यताय आसा. राजस्थान, गंगेटीक अस्तंत बंगाल, छत्तीसगड, ओडिशा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत घोग्यांनी ते अतिदडकांनी पावस चालूच उरतलो अशें तांणी सांगलें. फुडले कांय दीस वायव्य भारताचेर घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशेंय डॉक्टर कुमार हांणी सांगलें. दिल्ली एनसीआरांत आयज हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारतीय अंडर 20 फ्री स्टायल कुस्ती पंगडान 2025 वर्सा बिश्केकांत जाल्ले अंडर 20 कुस्ती सर्तींत 2 भांगरा, 1 रुपया आनी 5 कांश्या पदकां मेळोवन दुसरें स्थान मेळयलें. इराणान विजेतेपद पटकायलें. अंकुशान 57 किलो विभागांत भांगरा पदक जिखलें, जाल्यार अमितान 79 किलो विभागांत दुसरें भांगरा पदक जिखून इराणाक 5-8-4 अशी मात केली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.